आमदार निलेश काब्राल हांचे वांगडा दक्षिण गोंय जिल्हा पंचायत अध्यक्ष सिद्धार्थ गांवस देसाई, पंच मनोज नायक आणि हेरां वांगडा प्रस्तावित असोल्डा होदर जेटी प्रकल्पाविशीं पंजीमातल्या पर्यावरण संचालनालयांत फॉलोअप बसका घेतली. SEIACचे बसकेंत असोल्डा पंचायतीचे प्रतिनिधित्व करून त्यांनी हालींच्या मोर्चा उपरांत गावकारांचे हुस्के उक्तायले. चर्चांच्या अधिकृत कार्यवाहीची वाट आम्ही त्यांचे एक्सेस जो आसा बाकीच्यो ज्यो गोष्टी आसा त्यो फिजिबल ना थंय आनी त्यो ते दाखयनासतना जेटीक लागून फुडें सरताले आनी जेटीची जी फायल फुडें वताली आनी जे तेंचे रिप्रेझेंटेशन दाखयले त्या बरोबर ते आमी तेंच्या बरोबर डिस्कशन केलें, बोर्डा बरोबर डिस्कशन केलें आनी तारकर दिनार तारकर जे आसा तेंची बाजू तेणी आज मांडली. एक बरी गोष्ट सांगपाची म्हणल्यार दोन्ही सायडीन एक्सेप्ट जाले की जे आमच्या गांवाक जी जेटी आमी जी बांदपाक जे दिनार तारकर जे बांदपाक सोदताले ती जेटी आमच्या गांवाक आमच्या नाका म्हणून लोकांचो सगळ्याचो सेंटिमेंट्स जो आसा तो दिनार तारकर आनी बोर्डान जे आयकून घेतले आनी तेमी जे मानले की जी गोष्टी ज्यो गांवाक नाका त्यो गोष्टी आमी बी फाटीं सरपाच्या खातीर तयार आसा म्हणत. आनीक जे मिनिट्साक आतां ह्या गोष्टीचेर आमी म्हाका दिसता हेका पॉयंट लास्ट पॉयंटाक पावल्ली आसा की तेणी एक्सेप्ट केला की आमी जे आमची बाजू आसा ती आमकां कळटली सांगतले आनी दिनार तारकरांनी सांगला की जेटी आसा ती आमी फाटीं सरपाक ती हें करपाक रेडी आसा म्हणून सगळ्या म्हणजे सांगलें आसा. तेचेर आयज मिटिंगेक जे मिनिट्स जेन्ना मेळटले आमकां तेन्ना फायनल कळटलें की जे आमी आयज मिटींग घेतली ती आमी 100% म्हाका दिसता आयज बरी गोश्ट जाल्ली आसा आनीक ती गांवाक आमी सांगपाक हें आसा. आयज आमदार कुशळा वयलो अलॉंग विथ ZP आनी बाकीचे पंच मेंबर्स आनी जो विशय मांडलेलो तो विषय डिस्कस करपाक जशें SEIAन सांगलेलें की SEICC वचून तुमी रिप्रेझेंट करा. तो आमचे मनोज बाबा आमी सगळ्यांनी आमी तो रिप्रेझेंट केलो आनी थंय दिनार तारकर जो आमचो प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आशिल्लो तो येयल्लो. सो पब्लीक सेंटिमेंटाचे कारणान दिनार तारकरान स्टँड घेतलो की पयलो स्टँड घेया की आमी थंय कोळसो करनासलो पूण लोकांक खंय तरी कोळसो हाडटा म्हूण असो दाखयलें आनी हो विशय चड जालो. पूण आज तो वयता तेन्ना इतलें सांगलें की आमची कंपनी लोकांचे विशीस जर नाका तर आमी थंय फुडें वयचो ना. हे हेजेर आमी आज एश्युरन्साचेर मिनिट्स जातले, मिनिट्स पयलीं सर्क्युलेट जातले पंचायतीन आनी तेका आनी तो कन्फर्म जातरी हो विशय आमी फुडें व्हरपाचो ना व्हरपाचो तेजेर डिसायड करता. जशें आमी पयर 23 फेब्रुवारी हांगासर एक पिसफूल मोर्चा हाडलो आनी पिसफूल मोर्चाच्या एक डेलिगेशनाक आमकां कळयल्लें की आयज एनवायरमेंट बोर्डाची मिटींग थारायल्ली आनी त्या एनवायरमेंट बोर्डाच्या मिटिंगेक आयज आमचे ऑनरेबल MLA निलेश काब्राल आशिल्ले, सगळे पंचायतीचे मेंबर आनी प्रॉमिनंट सिटीजन आसले आमचे बरोबर. एक फ्रुटफूल आयज ते मिटिंगेक डिस्कशन जालें की जो प्रोजेक्ट प्रोपोनंट दिनार तारकरान तेणें खंयचे आमचे गांवचे सेंटिमेंट्स जे आमी जे रेज केल्ले तेका खंय तरी मनांतल्यान कोण येयलें की सेंटिमेंट्स जे आमी चांगल्या जे मनांतल्यान उलयल्या एक आमची जी गांवा बद्दल एक तळमळ आहा ती तें तळमळ आयकली आनी लोडिंग अनलोडिंग ज्यो जर गांवच्या सगळ्या लोकांक नाका जाल्यार तुमच्या सेंटिमेंट्साच्या वयर आपूण वचना अशें तेणें आमच्या आयच्या मिटिंगेंत कळयलां. तशें आमच्या आमदारान ZPन सांगलां की मिनिट्स ऑफ मिटींग आमकां येतले कळटले आनी तशें आहा मिनिट्स ऑफ मिटींग तेजेर आमकां अशें समजता की हो प्रोजेक्ट खंय तरी आमचो प्रोजेक्ट प्रोपोनंट दिनार तारकर जाला खंय तरी गांवच्या सेंटिमेंट जाता खंय तरी फाटीं चल्लेलो फूल डिस्कशन जाल्लें समजता आनी हेच समजता की जो कोळशाचो हांवें जो उद्गार आहा परतू परतू शळवणां येता तो खंय तरी ह्या विशयाचेर हांगा थांबतलो आनी एक सुंदर शळवणां एक ग्रीन शळवणां आनी ग्रीन कुडचडे उरतले समजता.